कोंब्याचो साद कोगलेचो नाद संगीतानच नव्या फांत्याच्या सुर्याक येवकार मागता. फुलां फळांचो स्वादी हाका सांगात दिता. शीतळ वारें हाका आपलो वांटो मेळयता. देवी हें पळोवन संतोसता कोण ना. हीच संगीताची उडवीक. असले होगलीके फावो जाल्ले कार्य जावन आसा दोरेमिफा. तुमकां सर्वांक मोगाचो स्वागत मागता आसतना दायजी वर्ल्ड 24/7 आयच्या आंकड्याक नव्या सैऱ्या सांगाता सादर करूंक हांव अभिमान, संतोष आनी उल्हास पावतां. पाळणें दलता तिच्या आवाजाक तांतले भुरगें खेळटा, बुलता आनी उडकाणां घालता. तिच्या माधुर तळ्याक वाजंत्रा सयत शब्द जातात. तिच्या माधुर संगीताक तरण्या काळजांत पिटी पिटी मोग जागोवंक तिजो मोतयाळो ताळूस कारण जाता. मोगा उडी बलिश्ट करूंक शकता. आकाश आनी भुमीचें मिलन जाल्यारय सूख म्हूण भोगची ना. कवी अमर विल्पेरेमिबसान तिच्या खातीर रचलेल्या हर एका पदांत 100 शेकड्याक न्याय दिल्ली शाती तिची. अशें तिजे विशीं होगलीक केल्लें तितलें उणें म्हूण म्हाका भोगता. ती जावन आसा कोंकणी संगीत मायेच्या उस्क्यार जल्मल्ली श्रेश्ठ गवपीण. तिच्या माधुर मोवाळ ताळ्यांत मोती अंगणांत संतोशाची किटाळां फुटोवन येतात. मना समदिरांत दर्यागाज दोलोवन येता. तिच्या काल्तिकेक वर्त्या गुणाक कोंकणी लोकांच्या काळजांनी तिणें मोगाचो जागो घेतला आनी तीच जावन आसा सबार भांगराळी पदां गावन दादोशी केल्ली मानेस्तीन जोरीन ग्राशिया उर्फ म्हणजे बाबिता डेसा. तुमकां ह्या दोरेमिफा कार्याक मोगाचो स्वागत. जूड तुकाय मोगाचो नमस्कार. मानेस्तीन बाबिता डेसा कोंकणी संवसारांत परजळिल्लें नेकेत्र जावन आसा. तिने आपल्या माधुर तळ्यान गावन सबार लोकांक दादोशी केला. चिंतना सागोरांनी बुडयला. लाख नेकेत्रां, चिलिपिली सुकण्यांनो, नवरो मेळ्ळो घटाकार, मळबार चंद्रे मुदेला, संवसार भोंवतीचो, कोडयाळच्या सुत्तुरान अशें सबार सुपरहिट पदां गायल्यान तिणें दिल्ल्या देणगेक तिका मान आनी गौरव फावो जाला. तिणें कोंकण कोगुळ वेल्पेरेमिबस तांच्या सुरविल्ल्या कवळे तावन 33 कवळे पर्यंत म्हणजे 30 आनी 3 कवळे पर्यंत गायलां. सांगातच 215 संगीत सांजांनी सांगात दिला. सांगातच भक्तिगिताच्या कवळ्यांनी सांगात दिला. तिणें दिल्ल्या वावरा खातीर अमर विल्पेरेमिबस आनी युनायटेड यंगस्टर्स ह्या पंगडा तावन 1995 इसवेंत भांगराळें पदक फुलां फळां दिवन मान केला. 2012 इसवेंत कर्नाटका साहित्य अकादेमी तावन तिजो वावर मानून उडासाची काणी दिवन मान पाटयला. 2012 इसवेंत गल्फ व्हॉयस ऑफ मँगलोर हाच्या सेमीफायनलांत वरेणार जावन सेवा दिल्ली कीर्ती तांची जावन आसा. सांगातच 2014 इसवेंत गल्फ व्हॉयस ऑफ मँगलोर 4थ्या स्पर्धांत मस्कतान चल्लेल्या फायनलांत वरेणार जावन तिणें वावर दिला. 2012 इसवेंत गल्फ व्हॉयस ऑफ मँगलोर कुवेटान चल्लेल्या स्पर्धांत सेमीफायनलांत वरेणार जावन आपली सेवा तिणें दिल्या. सांगातच 2014 इसवेंत गल्फ व्हॉयस ऑफ मँगलोर 4थ्या स्पर्धांत फायनलांत मस्कतान जाल्लेल्या संगीत स्पर्धांत वरेणार जावन तिणें वावर दिला. असलीं सबार देणी तालेंतां आसलेली मानेस्तीन बाबिता डेसा तुमकां दायजी वर्ल्डाच्या तर्फेन आनी सांगातच सक्कट लोकांच्या तर्फेन मोगाचो परत हांव स्वागत मागतां. तुमच्या सांगाता हांव हांगासर संवाद चलोवन व्हरतां. पयलें सवाल तुमकां म्हजें तुमच्या बाळपणा विशीं आमच्या विक्षकांक इल्लें सांगा. म्हजें बाळपण हांवें जप्पो फिरगजेंत पाशार केल्लें. इन्फंट मॅरेज इस्कालांत शिकप जातच जेरोजांत हांव शिकल्लें आनी शॉर्ट हँड टायपींग जाल्या उपरांत बलमाटा हेबिकांत म्हजें सेक्रेटरियल प्रॅक्टीस जालें. जप्पो हांव कॉयरांत आसलें आनी यूथ मिटांत ती हांव सक्रीय पात्र काण घेवन आसलें. अशें म्हजें बाळपण हांवें जप्पून पाशार केलें. बरें. तुमकां ही संगितांत उर्बा कशी आयली? म्हजी आवय जूड सिंगर, ती ऑल्टो सिंग करताली आनी म्हजो भावय सिंगर लॅन्सी सिक्वेरा म्हणून आनी तोय विलपाबाच्या ग्रुपांत आशिल्लो. म्हजी आवय कॉयरांत ऑल्टो सिंग करताली आनी ताच्या उपरांत कोंकणी नाटक सभेच्या सिंगींग कॉम्पिटिशनांत सक्रीय पात्र घेताली आनी मिनाबाई उट्टोक तिणें डुएट सिंग करतना मस्त इनामां आपणायल्यान. ती अशेंच आयकून पदां आयकून ऑल्टो सिंग करताली आनी म्हजो भाव
विल्फेर बिबसाच्या ग्रुपांत आसलो आनी ताणें विल्पबाच्या नायटान सिंग केलां. 5th वॉल्यूम कॅसेटींत ताणें आनी विल्पबान एक डुएट सॉंग सिंग केलां आनी ताच्या उपरांत ताच्या फुडारा खातीर तो गल्फाक पावल्लो. अशें म्हाका सिंगिंगांतय संगीतांतय उर्बा आयली. तुमचे सगळ्यांक कुटामत संगीताचें तोंड हांव चिंता. म्हजी आवय सिंगर, व्हडलो भाव आनी धाकटोय अप्रूप सिंग करतालो. बरें. तुमकां कसलीं वाजंत्रां इन्स्ट्रुमेंट्स आमी म्हणटा ती खेळूंक तुमकां खंय कळीत आसा गी? हांव शिकल्लें जूड म्हज्या 10-12 वर्सांच्या प्रायर फादर वॉल्टर अल्बुकर्क ऑलवेट मनशनांत आसलो त्या दळा आनी 2-3 वर्सां हांव वायलीन शिकूंक गेलें आनी ताच्या उपरांत तो ट्रान्सफर जावन रिट्रीट हावजाक गेलो आनी ताच्या उपरांत हांवें बंद केलें. ताच्या उपरांत परतून रिट्रीट हावजांत चार्ल्या बसलो, तो म्युजीक शिकयतालो आनी त्या दळे हांव गिटार शिकूंक गेल्ली, पूण तें हांवें अर्द्यारच बंद करचें पडलें. तशें दोनीय शिकून वायलीन आनी गिटार शिकून कांय फायदो जावंक ना. मागीर हांव सिंगिंगांतच म्हजें चड तुमी गमन केलें. 1970 आनी 21 विल्पेबाची पयली संगीताची सांज सादर जाल्ली आनी त्या संगीताच्या सांजेक तुमी सोलोन वचून पाटी रडोवन आयिल्ली कीर्त तुमची कितें गजाली? तुका कोणें सांगलें? आमकां सगळी खबर मेळटा, आमकां आयकूंक मेळटा. आमकां इगर्जेक या इस्कालाक या खंय वचचें जाल्यार विल्बाबाचें घर उतरूनच वचूंक आहलें. तशें विल्बाबाच्या घरा प्रॅक्टीस जाताना केदाळे हांव भायर रावून सॉंग्स आयकतालीं आनी 1971 फर्स्ट नायट जाताना म्हाका एक आशा भोगली विल्बाबाची नायट पळोवचें म्हणून. देखून हांव सोलोनूच टावन हॉलाक गेलीं. थंय वताना पुरा बागलां बंद केल्ली, टिकेटी पुरा सेल जावन. तशें बागलां बंद केल्लें पळोवन हांव रडोनूच पाटी आयली. त्या वेळा म्हाका 12 वर्सां प्राय. 12 वर्सांच्या प्रायर तुमकां तयली आशा संगीताची आशा. ताच्या उपरांत रडोन तुमी कशें विल्पेबाच्या ग्रुपाक जॉयन जाल्यात. भोव बरें. आनी सांगात 40 वर्सां आदीं हांवें आयकलां जेप्पू ताणें लोक आशार पाशार जाताना भारी खुशी पावतालो खंय आनी तुमच्या घरांत बारी जोरान संगीत आयकतालें म्हणून हांवें खबर आयकलां. ही कितें गजाल, कितें तें धाडा बरें काय चलतालें तुमच्या घरा? म्हळ्यार आमगेर संगीताचें वातावरण आसलें आनी म्हाका संगीत म्हळ्यार चड पिशें. घरा भितर रिगला तक्षण म्हजें सिंगींग सुरू जातालें. घरचें काम करतना, आळ्यान ओडटना आनी इवन बाथरुमार न्हांवंक वतना हांव सगळो दीस सिंग करतालें. बाथरूम सिंगर पूण सगळो दीस. पूण नेबजांक इराराय जाता या कले म्हणटीत म्हणून तें म्हज्या मतीन नासलें. मागीर अशेंत सिंग करनंत म्हजे दीस पाशार करतालें हांव. बरें. हांवें साबार जाणांचें आयकलां बाथरुमान सिंग केल्ले व्हडले गवपी जाल्यात की साबार जाण, तशें तुमी तांतली एकली जावन आसा. भोव बरें. हांगासर लाखो लोकांची काळजां जिखिल्लें पद आसा लाख नखेत्रां. उतरां आनी ताळो आसा अमर विल्फेर बिबस. Mulbar
बरें करूं बबिताबाई तुमचें आपुरबायेचें पद सकाळच्या काल जमाना पावलें तुमचें मूळ नांव वेगळें मागीर तें बबिता डेसा म्हणलें नांव कशें आयलें तुमकां तें ॲक्च्युली म्हजें मूळ नांव जोरीन ग्राशिया वय हय आनी म्हाका घरा मोगान बेबिटा म्हणून आपयतल्यात हां आनी ग्रुपाक रिगल्या उपरांत विलपाबाक तें जोरीन म्हणून एनावन्स करूंक बरें जावना स्टेजीर आनी तें बेबिटा म्हणलें नांवूय तें स्टेजीर एनावन्स करचें तितलें बरें म्हणून दिसूंक ना तशें विलबाबान तें बेबिटा आसलें तें बबिता केल्लें आनी ताच्या उपरांत आतां सगळ्यांकी हांव बबिता म्हणून तर लोकांक मोगाळ जाल्या तुमचें हांव चिंतता मूळ नांव कोणाक कळीत ना घेवन सबारांक कळीत नासलें प्रेम कुमार आनी तुमी सबार विलपेबाच्या संगीत कवळेंनी सांगाता गायिल्लें आनी बरी जोडी म्हणून लोक उलयता हय आनी विलपेबान तुमचे खातीरच म्हूण कांय पदार आसतलो की तो तुमच्या दोगांकी मतीन चिंतून कांय पदार आसली म्हणून तुमकां कळिता की आमकां दोगांक म्हणून न्ही पूण हर एकल्यांक तांच्या ताळ्या प्रकार तो पदार आसतालो इवन सोलो जाल्यार आयवनाच्या ताळ्याक सहज दिल्लें पद म्हाका जाल्यार म्हज्या ताळ्याक आनी म्हाका आनी प्रेमाक सडावत तो डुएट पदां उडती पदां घडटालो आनी आमच्या ताळ्याक सहज जाल्ल्यान तो पद घडोवन आमकां तो सिंग करूंक सांगतालो एका मनशाक चिंतून पदार आसची एक व्हडली सकत ती वय वय खंडीत जावन शाबास म्हणचे तांकां हय म्हाका णवरो मेळ्ळो घटाकार म्हणून तुमी पद गायिल्लें आसा हय विलपेबाचें हय पूण तुमचो णवरो खंयचो म्हजो णव रांग आसत वेलेन्शियाचो वेलेन्शिया आसत वय. लागीं थंयच वय वय फोन कनेक्शन लागीं मेळटालें तुमकां तुमचें काजार कोणा सांगाता केदाळा जाल्लें आनी तुमच्या कुटुंबाचे विशीं इल्लेशें आमकां सांगा आमचें काजार 1979 मे 21 जाल्लें म्हज्या घोवाचें नांव लेस्ली डेसा आनी आमकां दोगां भुरगीं लविटा आनी लोहीत लविटा विनोद फेर्नांडिसा कडेन काजार जावन मस्कत आसा आनी ताका दोगां भुरगीं आसात जेक एंड जेडन आनी म्हजो पूत एग्नेसा कडेन काजार जावन तो बँगलोर आसा तो तीं दोगांय बँगलोरान काम करतात तुमचें काजार लव मॅरेज म्हणून म्हाका इल्ली खबर आसा वय कितें लव मॅरेज म्हळ्यार लेस्ली विलपाबाच्या ग्रुपान ती आशिल्लो तशें हांव ते विलपाबाच्या ग्रुपाक येतना आमकां वळख जाल्ली पळोवन पदां म्हणून लव केलो तुमी वय हांवें सांगताच हनीमून तुमी पद म्हणटाले स्टेजीर आनी त्या दिसा काली तुमची चीट भायर पडली म्हणून प्रेम कुमार सांगतालो ताणें ताची इल्ली प्रतिक्रिया दिल्ली आमकां हांगा पूण त्या वेळार आमच्या विलपेबाची प्रतिक्रिया कशी आसली ना जोड विलपाबान कांय हें करूना आमकां जोरी करूना कांय ना पूण त्या सॉंगांत मदें मदें तेकेशें हें आसलें म्हळ्यार MC विशयन सांगतना एमसीक पयशे पेमेंट करूंक आहलें आनी ताच्या उपरांत बीट ग्रुपा विशयन सांगूंक आहलें आनी ताच्या उपरांत बीट ग्रुपाच्याक पयशे दिवंक आसले तशें म्हणटाना तें इल्लेशें आमकां कन्फ्यूज जालें आनी तें पेपर येनातल्यान आमी विसरल्या आनी ताच्या उपरांत परतून आमी तें पद सिंग केल्लें पूण विलपाबान आमकां जोरी करूना कांय येना आनी आज मेसर विलपाबान कोणायक एक इन्सल्ट केल्लें म्हणून ना आमच्या ग्रुपान आनी कोणायक तो बिलकुल जोर करनातलो तो हर एक तो सुदारसून उरतालो ताणी कांय तुमकां जोरी करून ना आनी तुमचें हनीमून बरें जालें ते वेदीचेर खंयच्याय संगतीन ताणें आमकां जोर करूना सबारांनी सांगिल्लें आसा तुमी हें पद गायचें म्हणून आनी तें जावन आसा चिलिपिली सुकण्यानो उतरां आनी ताळो आसा अमर विलपी रेंबिबस सकाळींचो सूर्य उदेवन येताना काळोखाचो रंग तो धवो जाताना चिल्ली पिल्ली सुकणी कानाक घाताना नवो दिवस उदेला म्हज्या जिवनांत सकाळींचो सूर्य उदेवन येताना काळोखाचो रंग तो धवो जाताना चिल्ली पिल्ली सुकणी कानाक घाताना नवो दिवस उदेला म्हज्या जिवनांत
सुरू जाऊ हर सकाळी सांजाता सरी मौन उरोंक खुशाली नवी नवी गडितां घडून वेतेली जिविताची सता हांव जाणा जातेली बरो दीस सुरू जाऊ हर सकाळी सांजाता सरी मौन उरोंक खुशाली नवी नवी गडितां घडून वेतेली जिविताची सता हांव जाणा जातेली चिल्ली पिल्ली सुकन्यानो तुमची सकाळींची गायाना कानाक पडताना मुजी फुलतात भावना परवसू देता तुझ्या भविष्याच्या जीवना दीस सुरू जाताना चमकोन वेता हांव तुज्या फुडाराक म्हाका फावो केलेल्या नव्या बिडाराक पाट करून वेता हांव तुज्या कुळाराक कोण म्हजो येता काय तुज्या आदाराक चमकोन वेता हांव तुज्या फुडाराक म्हाका फावो केलेल्या नव्या बिडाराक पाट करून वेता हांव तुज्या कुळाराक कोण म्हजो येता काय तुज्या आदाराक चिल्ली पिल्ली सुकन्यानो तुमची सकाळींची गायाना कानाक पडताना मुजी फुलतात भावना परवसू देता तुझ्या भविष्याच्या जीवना दीस सुरू जाताना भोव अपुरबायाचें पद चिली पिली सुकण्यानो देव बरें करूं बबिता बाय तुमकां तुमी कन्नड असो डॉक्टर राजकुमार आहात ताजो भारी व्हडली फॅन खंय वयगी तुका कोणें सांगला कोणेय सांगून दी आमी सगळ्या संगीतकारांची हिस्ट्री काडटा आतां आनी एक खबर आसा म्हाका कितें म्हळ्यार ताच्यो काल वाणो हाडलेल्या तिगे काल विशय ना म्हणून हाडून हांव राजकुमाराची व्हडली फॅन वय तरणाटपणान हांव एक्की राजकुमाराचे पिक्चर सोडनातले एक्की न्ही हरी एका पिक्चराक देंवताली हांव कोणाय सांगाता म्हणी देंवताली आनी सडाव वता आमचें रेकॉर्डिंग मॅड्रासांत जातालें आनी एक फावटी आमी मॅड्रास रेकॉर्डिंगाक गेल्ल्या वेळार राजकुमार भितर आसा म्हणून खबर मेळ्ळी हांव एकदम त्या दाळा म्हाका म्हळ्यार राजकुमाराक पळोवंक जाय एकदम आशिल्लें हांव राजकुमाराक पळोवंक हांवें पळोवचें काली फिल्मान मात तितले व्हडले अभिमानी वय तितले व्हडले अभिमानी आनी हांव रावून येणें तेणें पाशावे मारतालें कालें करचें म्हूण समजना राजकुमार केदळ एक फावटी भायर येता गे म्हणून हांव राखून रावल्लें आनी तितले दर ते 4 जोडी वाणो दिसलो म्हाका 120 वाणो पळोवन हांवें चिंतलें त्यो राजकुमाराचे आसतलो म्हणून पांयाक शिरकावन येणें तेणें तुम्ही पांयाक शिरकायलो म्हज्या पांयाक वणो शिरकायलो आनी कालें करचें विलपाबू बिनाबाई प्रेम पुरा रावन हांसतात मागीर वाणून ती पाटी दोन राखून रावली राजकुमार भायर आयलो आमकां सगळें टँकी पळोवन एक स्मायल दी लागलो पूण हांव थटक
म्हळ्यार पिक्चरान पळोवच्या राजकुमाराक आनी म्हज्या मुखार आसलेल्या राजकुमाराक पळोवन दीस आनी रात फरक. हांव तटक जाली, ताकाच पळोवन रावली. पिक्चरान तो हिरो वय पॅन्ट शर्ट घालून वीग घालून मेकअप आनी कर सोबीत दिसतालो, पूण हांगा तशी एकदम सिंपल. आणि त्या दिस तुमकां राजकुमारा पळोवन कशें मागीर पसंत केलें गे ताच्या उपरांत तुमी ना नांगे हांवें प्रेमा कडेन म्हळें आनी म्हाका तो म्हाका नाका हांव डिवोर्स दिता. तुमकां घरा लेसली तो बरोबर दिसलो तो घेवन बरो म्हण दिसलो म्हाका. खंडीच आनी आनी तो वांगडा गेल्लो न्ही, वय तो वांगडा राजकुमाराचो न्ही. राजकुमाराचे न्ही आनी एक शॉक म्हाका. आनी कोणाचे त्यो आनी कोणाचे म्हण म्हाका गुर्तना. तो राजकुमाराने पळय, कितें music पेर वांगडा गेलो तो शिदा गेलो. कोणी म्हणे म्युझिक डायरेक्टर भितर आसलो कोण ना जावं चले बरो. घालतात की हांवें आयकलां हांवें ओके. तुमचे एक बरे एक्सपिरियन्स आयकूंक म्हणले आमच्या विक्षकांक की तुमचे थोडे विशय कळटात ह्या विशयान खूब बरें. बबिताबाई, रेड मुमेंट्स सवालांचो सालाद हांव आराम करता. एक सवाल आनी एक जवाब. तयार आसात तुमी? वय तयार आसा. तुमी गायलेलें पयलें पद खंयचें? हांवें गायलेलें पयलें पद प्रेम कुमार ओटूक डुएट ओयल्या मळबार तो संद्र पळय तिळटा. तुमी गायलेल्या पदां पैकी तुमचें मोगाचें पद. लाख नकेत्रां. तुमचें मोगाचें हॉबी? कुकिंग रांदप. कुकिंग. वय नमने नमनेचे रांदतात काय खबर आहा म्हाका. वय वय. सांगायचें की नाका नाका, नाका. नाका. मोगाचें काण? मोगाचें काण बोकऱ्याची बोटी आनी पानपळ. बोकऱ्याची बोटी. वय. ओके. मोगाचो गवपी या गवपीण? वेलफेअर बिंबस म्हजो मोगाचो गावपी आनी ताचे पतीन मिनारे बिंबस म्हजे मोगाची गावपीण. तुमचें आदुरें सोपाण? म्हज्या आदोऱ्यान सोपाण म्हळ्यार म्हजी भुरगीं सिंगर जावनात या म्युझिशियनी जावनात. हांव सिंगर आनी म्हजो पती गिटारिस्ट. तशी म्हजी नात्रामणी सिंगर या म्युझिशियन जायचे म्हणून म्हजी आशा. संगीत गुरू म्हूण तुमी कोणाक लेखतात? हांवें लेखचे वेलबाबाक मात्र. तृप्ती दिल्ली संगीताची सांज खंयची? तृप्ती दिल्ली संगीताची सांज हरी एक, पूण तांतू 100th आनी 200th. फुडें गावची आशा आसा की तुमकां? वय आतां आशा आसा. खंडीत आसा. वय खंडीत आसा. बबिता डेसा म्हळ्यार कोण? बबिता डेसा म्हळ्यार कोण? बबिता डेसा म्हळ्यार जोरीन डेसा. वय गोत्ता तें तुमचें नांव म्हणलां तें गोत्ता म्हाका. मागीर आतां तुमी काल घेवन आमच्या लोकांक सांगूंक जाय. हे बारी टफ क्वेश्चन. तुमची शाती कितें? तुमी म्हळ्यार कितें? बबिता डेसा म्हळ्यार कोंकणी संगीत प्रेमींक एक लोकामोगाळ गायकी. आनी तांच्या काळजान जागो घेतिल्ली वय. ती म्हजी जबाब. ओके. देव बरें करूं. आनी हांगासर आमच्या 10 सवालांक तुमी बरी जाप दिल्या. देखून रेड मुमेंट्स हांच्यात एक मोगाची खाणीक आसा. तुमी ती मोगान स्विकार करचे. ही तुमी दाय करून घेवचे ही आमची आशा आसा. दोरे मी फाफंगडाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. मुखलें पद आसा संवसार बोंतिसो. उतरां आनी ताळो आसा अमर वेलफेअर एम्बिबस हांची.
देव बरें करूं बबिताबाई तुमचे सुबेत पावत आमच्या सगळ्यांच्या कानामनाक पावले. तुम्ही सांगले विलपेबाची 100वी संगीताची सांज आणि सांगतच 200 संगीतावी सांज एकदम पसंत जाली म्हणून कितें विशय तुमचो? कित्याक म्हळ्यार कोंकण्याच्या इतिहासांत खंयच्याय संगीत कार्यांत येदोळ म्हणसर पळोवंक मेळनातलो तितलो लोक 100व्या नायटाक आनी 200व्या नायटाक आयिल्लो. 100व्या नायटांत 8,000 वयर लोक तिकेट काणून आयिल्लो आनी 1,500 वयर लोक तिकेट नासतना फाटी गेल्लो आनी 200वी विल्फी नायटांत सदांच 7,000 वयर आयिल्लो लोक. तशें ह्या दोनी कार्याक सिंग करचें भाग देवान म्हाका फावो केल्ल्याक हांव देवाक अर्गां दिता आनी प्रत्येक जावन विलपाबाक आनी मिनाबायक म्हाका तांच्या ग्रुपान काणून तांच्या वटूक सिंग करूंक फावो केल्या की हांव देव बरें करूं म्हणटा. तो संतोष तो संतोश आनी विसरूंक जायना तसलें हे आनी तो एक दखलोच म्हणत येदोळच्या मट्टाक तो एक दखलोच तुमच्या काळजान तो संतोष अजून अजुनी आसा जिवाळ आसा आनी मरता म्हणसरी हांव उडास दवरता. बबिताबाई म्हाका कळीत असल्या प्रकार तुमच्या आनी विलप्याबाच्या कुटुंबा लागीं मस्तू संबंध बरो संबंध आसा. कसो तुमी आदींतावन अजून पर्यंत उरोवन आयल्यात तुमी? म्हळ्यार 40 वर्सांत हांव न्हू त्या संगीत कुटुंबाक हांव लक्षेली जावन आसा आनी हर एक कार्यक्रमाक आमी सांगाता वेता आनी युनायटेड यंगस्टर्स म्हळ्यार बोंदेरा काल तांणी स्टार्ट केल्लें तें तशें जाल्यार आमी तें युनायटेड जावनूच आसा. सांगतात तसा आदी कॅसेटी काडटना जावन दी या संगीताच्यो सांजो करतना जावन दी तुमच्या प्रॅक्टीस परा कशें चलतालें? कॅसेटी काडटना आमी प्रॅक्टीस करनातल्या पूण संगीताची सांज आसतना विलपाक पयलें पदां घडणं आमकां आपोवन शिकयतालो. सोलो जाल्यार सोलो, डुएट जाल्यार डुएट आनी ग्रूप आनी ताच्या उपरांत पयलें हांगाचेच आसले म्युजिशियन तशें एक 10-15 पावटी 15 दीस प्रॅक्टीस करचें पडटालें आनी ताच्या उपरांत भायर तावन येताले म्युजिशियन तशें एक तांकां येवंक जायना देखून सॅटर्डे आनी संडे तशें आमी 2 प्रॅक्टीस करतल्या. पूण एक पावटी मात्र ते कॅलिकटाचेर येताना 11 वरां जाल्ली सकाळीं आनी त्या दीस सांजेर आमकां नायट आनी नवी पदां मुस्त आसली तांतू पूण ते प्रॅक्टीस करूंक आमकां जावना. विलपाक टेन्शनार तकली घेवन पडलो वय ताचे उपरांत मागीर डॉक्टराक आनी आपोवन मागीर म्हळ्यार तुका 11 सुरू जाल्यार 18-20 पदां तुका सांजेर आमकां नायट तशें जाल्यार ते एक बारीक त्या दीस मस्त कश्ट जाले सगळ्यांक. बेजाराय जाली पूण संगीताची सांज कशी जाली त्या दीस? संगीताची सांज बरी जाली हय पूण आमकां प्रॅक्टीस समा पावना पूण देवाच्या दयेन ती संगीताची सांज बरी जाली. बरें एक अपुरबायाची गडीत थोडे फावटी आमकां कळना वय तुमी संगीतांत कोणाक म्हणी तरबेती दिते आसात की आतां? वय हांव आमच्या कास्य फिरगजेंत कॉम्पिटिशनाच्या वेळार कोंकणी नाटक सभेच्या कॉम्पिटिशनाक आनी खंय जाल्यार हांव तरबेती दिता. वेलेन्शिया हांव 2 पावटी गेला फादर पावल पिंटो आसतना आनी अशें कोणी आयल्यार हांव तरबेती दिवनूच आसा. आदी स्टुडियोंत संगीत जाता आसतनांत पदां गायताल्यात तुमी वय खंय म्हणी मोदे खाली सडवणे जाल्यार खालें करताल्यात तुमी? आदी बारीक कश्ट आसलें जूट एक पद सिंग करीचें जाल्यार 4-5 घंटे लागताले आमकां एक पदा पटल्यार. म्युजिशियन मिस्टेक केल्यार परतून रिटेक, सिंगर्सा मिस्टेक केल्यार परतून रिटेक. पूण ते आतां सुलभ जावन गेला. आतां एक लायन सिंग करतात, एक लायन रेकॉर्ड करतात आनी त्या विशयान तुवें मिनाबाई कडेन विचारल्यार ती तुका करेक्ट सगळें सांगतली. तंत्रज्ञान तितलें वाडलां तुमी काडली वावंट कश्ट आज आमकां कळटा कित्याक म्हळ्यार हें पळयत आसतना तुमच्या लागीं उलयत आसतना हें सगळें आमकां कळटा आनी जाय की एक वर्तें सॅक्रिफायस तुमी ह्या संगीता खातीर केला. अमर विलप्याबान सबार तुळू पदार आसल्यान तांतूं एक भोव अपुरबायेचें पद आसा तूं एरे वंज मल्ल जना. हें पद आतां आमी आयकोवया.
देव बरें करूं बबिता बाय एक आपुरबायचें थोडू पोत आमकां ददोशी करूंक शकलें निमाणें म्हजें सवाल कितें की म्हळ्यार तुमचे बरी एक बरी गांवपिंड जायचे जाल्यार कितें करी जाय हांव संगीत शिकून गांवपिंड जाल्ली न्ही म्हज्या कुटुंबांतावनूच आयिल्लें देणें म्हाका आनी हांव मस्त प्रॅक्टीस करतालें आनी एक सिंगर जायचें म्हणून म्हाका म्हज्या मतींत आसलें तशें जाल्यार सेल्फ कॉन्फिडन्स आसल्यार कोणाय की गांवपिंड जावयात आनी मस्त हार्ड वर्क करीचें वय वय निमाणें आज आमच्या ह्या दोरेबिफा कार्याक तुमी आयल्यात वरतू संतोष दादोस काय आनी तुमच्या काळजांत असली बोगणां साबार आमच्या लागीं तुमी उसारली निमाणें आमच्या दायजी वर्ल्ड टीव्हीच्या विक्षकांक कितें सांगूंक तुमी आशेतात दोरेमेफा कार्याक म्हाका हो अवकाश करून दिल्ल्याक तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा आनी तशेंच म्हज्या विक्षकांकी म्हजो प्रणाम देव बरें करूं परत बबिता बाय तुमकां हांव बरें आशेतां ह्या आपुरबायच्या कार्याक तुमी आयल्यात आनी आमच्या दायजी वर्ल्ड टीव्हीच्या तर्फेन सांगत सक्कड कोंकणी लोकांच्या तर्फेन तुमकां आमी बरें आशेतां तुमचें जिवीत भांगराळें जावं दी उल्हास बरीस जावं दी म्हणून आशेतां देव बरें करूं देव तुमकां बरें करूं जीव तुकाय ते स्लिम दिसता रे हांवें घालें म्हणजे ह्यान कप्पू कप्पू तुज्यो मरे लाखो लोकांक फोकस फोकस माने सीन जोरिया जोरीन ग्राशिया देवा वन्स अगेन फोकस माने सीन बबिता डिसूजा तुमकां इल्लेलो सिगुंडाय हांव गोवना ते ऑटोमॅटीक गुंता अंद मरे भुरग्यांचें सांगू न्हू उलयलें समाज जालें गे आशेत हॅलो कट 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 रेड मुमेंट्स आन्सो सॉरी विसरलें अते ಒಂದು ಕಟ್ಟಾಯನ ಲೆಡ್ ನನ್ನ ಬಂಜುಟ್ ಗೋಳ್ಳ दायजी वर्ल्ड विक्षकांक म्हजो प्रणाम ओ सॉरी माहिती हांगा आसा बसयला वय ओके ओके एक झालं